कीर्तनगार 60 आणि 5व्या कीर्तनांत 7व्या वळींत अशें म्हणटा, दर्याचो गरजू, लारांचो गरजू आणि राष्ट्रांची उसांबळाय तूं शांत करताय. कीर्तनगार 89व्या कीर्तनांत 9व्या वळींत अशें म्हणटा, दर्याचें गर्व तूं तुजे सत्तेकाल हाडताय, उसांबळ जाल्लीं लारां तूं थंड करताय. तेच परी कीर्तनगार 107व्या कीर्तनांत 20 आणि 9, 30व्या वळींनी अशें म्हणटा, ताणें वादळ शांत केलें आनी दर्याची लारां वगीं जालीं. ती थंड जालीं देखून ते संतोसले आनी वचूंक सोदताले त्या बंदराक ताणें तांकां पावयलें. अशें पोरण्या सोल्ल्यांत वाऱ्या आनी उदकाचेर अधिकार आशिल्लो देवाक मात्र म्हणून स्पश्ट जाता. उत्पत्ती पुस्तकांतले रचनेचे काणयेन सांगलां तशें ताणेंच उदकाक मेरो घाल्ल्यो. निर्गमन पुस्तकांतले उतरुणेचे काणयेन सांगलां तशें ताणेंच उदक वणटी बरी रावयल्लें. आयची सुवार्ता वाचतना पोरण्या सोल्ल्यांतलीं आनी कीर्तनगाराची उतरां मोती घेवची सहज आनी येवंकच जाय. विशेष करून शिसांनी आयचे सुवार्तेच्या शेवटाक सांगलेलीं उतरां आयचे सुवार्तेच्या समजपाक आदार दितात. जेजून दर्यो शांत केल्ल्या वेळार ते अशें उद्गारतात, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. वय, हेर कोणी तो जावंक साध्य ना. तो देवच जावंक जाय आनी तो देव जेजू थंय आमकां दिसूंक जाय. त्या देवाक जेजू थंय वळखूंक जाय. जिनियेच्या तारवार विविध पंत आव्हानाच्या लारांमध्ये चमकताना ताच्या शिसां संगी, पाटलावदारां संगी जेजूची हाजरी, देवाचीच हाजरी. भावार्थ म्हळ्यार हेंच. भावार्थ म्हळ्यार न्हय एक चिंतप, न्हय एक आदर्श, बगार आमकां बाचाव केल्ल्या आनी शाबितायेन तडीक पावोवच्या एका मोगाचो उगडास. हे दिशेन शिस्पन म्हळ्यार आमकांच जिवितान हाडच्या उसांबळ करपी वादळांमध्ये भावार्थाच्या बळान दोनी परी व्हरूंक दिवचें, आमकांच व्हरूंक सोडचें. हाका तूं तयार आसाय? तो तुजे संगी आसा.